बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जल्माला आमकां एक बाळक, दिला आमकां एक पूत, ताचो राज अधिकार ताच्या खांदार, ताका नांव दितेले व्हडा बुदवंतकायेचो दूत. मोगाच्या भावनो भयणीनो, जेजूच्या जल्माच्या फेस्ताच्या संभ्रमांत आज आमी आसतना आयचे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी सगळीं संगता मेळ्ळ्या. व्हडा संतोशाचो हो दीस जावन आसा आनी ह्या संदर्भार आमी आमच्या काळजाचे सगळे अत्रे कितें आसात ते सोम्या समोर दवरूंक फुडें सरया. आमच्या मदें आज जेजूच्या जल्मा सवे आपलोय जल्मा दिवस आचरचे पासत आज प्रत्येक जावन आमी अर्गां दिवया. आज जल्मा दिवस संभ्रमता जोएल पिंटो जर्मनी तावनू, तशेंच जेनिता क्रिसिंथिया डिसोजा न्यूझीलँड ह्या आमच्या भाव भयणीक आमी आयच्या दिसाचे सुभाशय पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर आज आमी मागता. सभाजनांनी आमकां हांगासर तांकां लाभिल्ल्या सर उपकारा पासत अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. तांचे सवय मेळोवन आमी ह्या सोम्याक अर्गां पटोवया. ताच्या वर्त्या देण्या पासत ताणें आमकां कुरपे नेटयल्ल्या पासत आज अर्गां दिता सोम्या जेजूकू रुही लोबो, तशेंच शांतीनगर तावन अर्गां दिता वालेरियन पिंटो आनी कुटुंब. सर बरेपणा पासत अर्गां दिता विन्सेंट लोबो आनी कुटुंब. अर्गां पटयता जिवाळक जेजूकू आर्नोल्ड यान्सन आनी जोस्ना कॅरल पिरेरा. बरे भलायके पासत अर्गां दिता निशेता लिविस. अर्गां पटयता उद्यावर तावनू लेस्टर क्लॅरिन पिंटो. मंगळूर तावनू अर्गां दिता क्रिस्टीन आनी रोनाल्ड पिंटो. देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आनी दिल्ल्या बेसांवा पासत अर्गां दिता प्रिमा ज्योती बेन्नीस. बाळका जेजूकू अर्गां पटयता जोसेफ आनी कुटुंब बेंगळूर तावनू. तशेंच आज अर्गां दितात सोम्या जेजू ज्योती डिसोजा. मेळ्ळ्या सर उपकारांक अर्गां दिता वेरोनिका टेल्लीस. अर्गां पटयता कुटुंबांतल्या बरेपणा पासत डोना पावल मचादो. तशेंच देवाकनी सेबीन मयेक अर्गां पटयता कुंभाराचें कार्य बरें जाल्ल्या पासत अनिल लोबो आनी कुटुंब. हांचे सवय आमकां सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणाचो उपकार उडास कडून ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या काळजान साबार ते सवा आसात ते सवा आमी सोम्या समोर आज दवरया. सभाजन आमकां मागोवंक सांगला, मागणी आमी बसयल्ले आसा तांचोय प्रत्येक जावन उडास करया. आमच्या कुटुंबाची सभाजनां परगांवांत आसात. आमचे सांगाता कुटुंबाची सांगाता मेळोवन आज जेजूच्या जल्माचें फेस्त आमकां सांगाता आचरून करूं जायना तरी तांच्या गांवांत जीं आसात थंयसर तांणी सोम्या संगी वरतो संभ्रम चलोवच्याक सोम्याच्या मोगान तांणी सदांच स्थिर रावच्या तांचे पासत आमी मागया. तशेंच थोड्याच दिसा नवें वर्स समारंभ करता आसतना ह्या नव्या वर्सा आमी गेल्ली येवजणा सक्कड सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आज सर दुबळ्या धाकट्यां पासत तांच्या गरजा पासत मागोवंक आमकां उलो दिलेलो आसा. एडवीन लोबो सांगतास आमची ते सभा ह्या वेळार सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. आमच्या कुटुंबांत जातल्ल्या सोम्या उडास काडून तांचे पासत आज मागया. प्रत्येक जण आमकां आज मागोवंक सांगलेलें आसा. हेनरी नाझरेत देवादीन हेनरी नाझरेत बेलतांगडी पासत. तशेंच देवादीन सिरिल डिसोजा थाने. देवादीन चार्ल्स डिसोजा देरेबायल. देवादीन बेनेडिक्टा डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा. देवादीन सर कुटुंबांत उडास काडटा अनिता ए फेर्नांडीस. देवादीन सेबास्टिन आनी जोसेफीन टेल्लीस. देवादीन जॉन वॉल्टर टेल्लीस. देवादीन सायमन पिटर टेल्लीस. देवादीन रॉबर्टो जॉन गॅस्पर मोंतेरो नीरी पिरेरा. देवादीन जाल्ल्या कुटुंबादारांचो उडास काडटा ग्लॅडसन प्रिया फेर्नांडीस. देवादीन अब्राम पीटर आनी विल्सन आलन फेर्नांडीस. देवादीन डेविड आनी कॉस्टेस मेनेझीस दुबाय. देवादीन रेव्हरंड फादर विन्सेंट फ्रांसीस मोंतेरो. देवादीन
जाल्यार सरकट मांद्रास उडास काडटा विल्फी मोंतेरो. देवादीन एडविन एसेंत कोडियाल बायल. देवादीन नतालिया डिसोजा जल्मा दिसाच्या संदर्भार मुल्कितावनू. तशेंच पुलगतींतल्या सरत्म्या बसोत आज मागण्यो विचारता सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. हांचे सवय आमच्या कुटुंबांतरल्या सर आमच्या मोगाच्यांक सोम्या समोर आमी दवरया. ससनसो विशय तांकां आमी मागया. ससनसो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश संचे फंकुदी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सर आमची देसाव आमची गरजो अल्तरे समोर दवरून ही पवित्र बलिदान भेटोवंक आतां आमी आयती जावया. भरती जाली वर मळभर सुंदर तारा संसार सगळो नासता खुशाला संगीताची लारा वळतात घरान घरा स्वागत करून जेजू संसारा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा समोक आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भावनो भयणीनो, जेजूच्या जननाची परब क्रिसमस संभ्रमच्याक आमी सगळीं संगता मेळ्ळ्या आहो. आज एक व्हरतो संतोशाचो दीस आमकां हो जावन आसा. जेजूचे जनन आम्हा सोमेस्तांक सडवणेची बरी खबर हाडून येता. ಮಾನವ ಕುಲಕ್ಕೆ ಶುಭ ಸಂದೇಶ ಯೇಸುವಿನ ಜನನ. ಇದು ರಕ್ಷಣೆಯ ಸುದಿನ ಮುಂಟಾಯ ಕನ್ನಡ ಕವಿ. खंडीचा मोगाच्या बाबडीनो, आज सोम्याच्या जननाचे हे परब आमी संभ्रमतना सोम्या संगी आमी संतोष पावया. बाळूक जेजू संगी आमी संतोष पावता आसतना आमच्या जिवितांत ती शांती ते समाधान देवून येता. बडव्यान तेंच बसायलेले त्या गवळ्यांक एक बरी ना सांगता, क्रिसमस इज नॉट सिम्पली द बर्थडे ऑफ जीसस, इट इज द बर्थडे ऑफ होप. क्रिसमस काल जेजूचो जन्माचो दीस मात्र न्ही, बरवोसो जल्माल्लोय तो दीस जावन आसा. The moment when God decisively entered human history, not as a powerful ruler, but as a vulnerable child. देव मनशाच्या चरित्रे भितर सरलो, एक व्हरतो राय जावन ताची पदवेन अधिकार दाखोवच्याक न्ही, बगार एक ल्हान बाळशें जावन, एक अस्कत बाळ जावन मनशाच्या चरित्रेन देव भितर सरलो. मोगाच्या बाबून ह्या खातीर बगेवन तूं अथनासियस म्हणटा, ही बिकेम वॉट वी आर that he might make us what he is. देव मनीस जालो आमकां ताच्या देवपणांत भागीदार करच्या खातीर. तर ह्या संतोशाच्या दिसा मोगाच्या बाबडीनो सोम्याक आमी अर्गां दिवया. आमचे संगी सदांच रावच्याक इमॅन्युएल जावन तो आमचे मदें आसा. ताका आमी सदांच स्वागत करून ताचे ते जिवच्याक आयच्या पवित्र बलिदानांत प्रत्येक जावन आमी कृपा जोडून घेवया. आज आमी भेटोवची हें बलिदान सोम्याक मानता तसलें जावच्याक आमच्या चिंतना शब्दान या करणेन देवा विरोध वा पेला विरोध आमी आदरले कितेंय पातक आसा तें आमी वळखून घेवया. खालतेपणी बोक्सांनी मागया. पातका वळखून बोक्सांनी मागोवन सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मना चिंतून तोंडां दुसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसोत बगेवन सदांच हांव ख्वार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया
Krista kakutkar, Krista kakutkar, Somia kakutkar, Somia kakutkar. महिमा देवा कुसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता सोमिया जेजू ख्रिस्ता पापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुत्तर तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 आमेन. प्रार्थुया देवा मनशा कुळाच्या रसणारा आणि सोडवंदरा मनशाक तुझ्या सारख्या सोरसून एक वड अजाप तुवें केले आणि पातकांतलो ताका सोडोवन आणि नवी रचना करून त्यावन अधिक वड अजाप केले तुझो अनंत पूत ससनाक तुझ्या देव सैंबासो बगीदार आज आमच्या मनशा सैंबासो बगीदार जावंक पावलो ताच्या मनशा सैंबा वरवीं आमी ससनाक ताच्या देवसाहेबाची बागीदारा जावंक निर्मी त्या समच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना इजाया प्रवदेच्या पुस्तकांतले वाचप पर्व तारखेंतली सोबीत पावलां ती संतोशाचो संदेश हाडून येतेल्या दुताची तो शांती परगडता बरी खबर हाडटा सडवण बसायता आनी सियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता आयक तुजे राखणे आपलो ताळो उबारतात ते सगळे संतोशान बोब मारतात कित्याक ते आपल्याच दोळ्यांनी सियोनाक परतून येता त्या देवाक पळयतात जेरुजलेमाच्या पाड पडलेल्या जाग्यानो सांगाता मेळून बोब मारा संतोषाची गितां गाया कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेक बुजयता जेरुजलेमाची तो सडवण करता सर्व राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपलो पवित्र बावळो प्रदर्शीत करता पृथ्वेच्यो सगळ्यो शिमो आमच्या देवाची
चढवण देखतेल्यो. देवाचे उतर. देवाचे उपकार. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवून देखली. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवून देखली. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित बावड्या जंय ताणें आपणायला. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवून देखली. सर्वेस्परान आपली सोडवून कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपली निताने उघडल्या. इस्रायेलच्या घराण्यांतय ताका असलेल्या विश्वासी मोगासो ताणे उगडास काढला. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवून देखली. प्रितुमेर शेकान शेक असलेल्या लोकांक आमच्या देवाची सोडवून देखल्या. सर्व निवासियानो सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावून ताका हरसिया. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवून देखली. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवून देखली. हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आदी मगा परत्यान परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पोता मरिफात तो आमचे लागीं उलयला. हाका ताणें सगळ्यांचो वारीसदार नेमला. हाचेच मरिफात ताणें पयलें सगळी सृश्टी रचयल्ली. हो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परजळ आनी ताच्या व्यक्तित्वाचें संपूर्ण सारकें. तो आपल्या सक्तिवंत उतरान सगळी सृश्टी सांबाळटा. मनशा कुळाचे पाताक धुवन काडटस तो आतां सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. ताका देवदूतां प्रास उंच उबारला आसता तांचे प्रास श्रेश्ठी नांवी ताणें जोडलां. दुता भितरल्या कोणाक तें देवान केन्ना तरी म्हणलें आसा, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. वा हांव ताका बाप जातलो आनी तो म्हाका पूत जातलो. आनी परत्यान प्रथम पुताक संवसारी धाडलेल्या वेळार तो म्हणटा, देवाचे सोमेस्त दूत ताका नमस्कार करूं. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. एक पवित्र दीस आमकां उदेला. येया तुमी जनांगानो, सोम्याक आराधन करा. हा संवसारी एक व्हड प्रकाश फांकला. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. साजुवांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या.
वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सोबे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सोबे आसलो, सर्व वस्तू ताचे मरिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयिल्ली ना. रचिल्ले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखान इम्ती जालें ना. हर एक मनशाक उजवाड आयतलो. खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो, तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मरिफा जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विस्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाचे खुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सह जाल्ली. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुझ्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडो पवार्थ आमचो. शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सह जाल्ली. सोम्या जेजू क्रिस्ताते, म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, जेजूच्या जननाची ही परब क्रिसमस आज आमी व्हडा दबाज्यान संभ्रमत आसतना हो आमचो दबा जो खरो संतोषाचो धादोसकायचो सम्याच्या त्या वर्त्या मोगाचो तो जायजे तर आयची देवाची उतर आमी आयकल्लें आमकां आमच्या जिविताक सम्याच्या जननाचे महत्व कितें म्हूण समजून मेटा काडूंक एक वर्तें प्रेरणा दिवचें तसलें जावन आसा. जेजूचे जनन खरेंच सगळ्या संवसाराक एक बरी खबर जावन आसली. हेच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें इसाया प्रवक्त्या ग्रंथांत हांव जेजू जल्मोवच्या कितल्यागी वर्सां पयलेंच साबार शेकड्या पयलेंच ताणें प्रभात सांगलेलें एक वर्ती बरी खबर देव आमचे सांगाता बिडार करूंक येवची ती बरी खबर ताणें पासारली. ताच्या कितल्यागी वर्सां पयलें, हजारो वर्सां पयलेंच तीच बरी खबरा खातीर लोक अत्रेगन आसलो म्हणून आमी वेदांत वाचता. त्या ग्रंथांनी ऋग्वेदा म्हणल्या त्या ग्रंथांत थंयसर बरयलेलें आसा, श्री दरिद्रायाः नमः, श्री कन्निकासुताः नमः, श्री वृक्षशूलाः नमः, श्री पंचगायाः नमः, श्री प्रजापतीये नमः. म्हज्या भाव भयणीनो, संवसाराचो सर्वंधार एक दरिद्र बरी येतालो, एक दुबळे खायेन तो जल्मातलो, एक आंवकारीचो तो पूत जावन आसतलो, रुखार तो उमखाळलेलो आसतलो, ताच्या आंगार 5 गाय आसतले आनी ताका तुमी पळयत आसतना तस्सो सगळ्यांचो धनी प्रजापती म्हूण तुमी वळखून घेतल्यात. म्हूण थंयसर सांगलेलें मोगाच्या भाव भयणीनो, कितल्या हजार वर्सां पयलें जेजू जल्मोवच्या तें जेजूच्या जनना मुखांतर खरें जालें. मनशाच्या काळजाचो तो अत्रेग
आमकां सोमेस्तांक काळो कथावन उजवाडाक सलय म्हणून ते असले मागणे तमसोम ज्योतिर्गमया असतोम सद्गमया मृत्योर्म अमृतम गमया. ते मागणे मोगाच्या भाव भयणीनो सौम्या जेजूच्या जननातय खरें जालें. ताका जाप मेळ्ळी. आमकां काळो कथावन उजवाडान व्हरच्याक असततावन सताक व्हरच्याक मरणातावन सासणीक जिविताक व्हरच्याक जेजू मनशा कुळाचो सडवंदार जावन संवसारी आयलो. आनी तेंच सत आज वांजेलांत सांजुवाव आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. हर एका मनशाक उजवाड आयतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो म्हणटा तो. हर एका मनशाक उजवाड आयतलो खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो आनी तो आयलो म्हणून 14 वळींत आमी थंयसर वाचता. वांजेल पयलो आवस्वार तस्सू देव हर एका मनशा उजवाड आयतलो आमचे मदें जियेलो. शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. मोगाच्या भाव भयणीनो एक वर्ते सत हांगासर आमकां उगडाप जाता. हर एका धर्मांत आमी पळोवं जाल्यार थंयसर मनीस देवाक सोदून वेता. पूण पवित्र पुस्तक मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूच्या त्या जल्मा मुखांतर तुमकां आनी म्हाका सांगता की आमी देवाक सोदून वचोंक एक मेट काडच्या पयलेंच देव 1000 मेटां काडून म्हाका मेळोवंक येता. एक वर्ते सत मोगाच्या भाव भयणीनो कित्याक आमी एक मेट काडूंक योग्य न्हय देवा सरशी वचोंक. त्या देखून देवूच तुका आनी म्हाका मेळोवंक येता. उत्पत्ती ग्रंथांत आमी वाचलें जाल्यार थंयसर 3रो आवस्वार 9व्या वळींत सरस्पो देव आदाव आनी येव पातक आदार पयस गेल्ल्या वेळार तांकां सोदून येता आनी विचारता आदाव तूं खंय आसाय. मोगाच्या भावनो भयणीनो देवान विचारले मनशाक तूं खंय आसाय. कित्याक म्हळ्यार मनीस देवा थावन पयस गेल्ल्या वेळार देवाक जाल्लें तें दूख इतलें आनी तितलें न्हय. त्या दुखान तो विचारता तुका हांवें म्हज्या सांगाता आसच्याक सदांच रसलेलें जावन आसा कित्याक तूं म्हाका सोडून पयस वचून आसाय. मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूच्या जल्माची ती परब तुवें आनी आमी संभ्रमत आसतना आमी वळखून घेतली ती देवाची दूख. कितलेशे फावटी आमी सम्यतावन पयस वचून त्या काळोखाच्या सक्तीक वळख जावं येत आसतना देव तुका आनी म्हाका सोदून येता आनी तोच देव सौम्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुका आनी म्हाका सोदून आयलो. त्या बाळका थंय त्या देवाक वळखुच्याक आज देवाचें उतर आमकां उलो दिता. कित्याक म्हळ्यार दुसऱ्या वाचपांत आमी आज आयकलें वेळा दुसऱ्या वाचपांत आमकां सांगलें पुर्वज लागीं आमचो देव उलयलो सबार तरांनी तो उलयलो आनी आतां शेवटच्या काळार तो उलयला ताच्याकल्याच पुता थंय. दुसरे मोगाच्या भाव भयणीनो आज क्रिसमस आमी संभ्रमत आसतना हे सत आमकां उगडाप जाता की आमच्या भोंवती आसच्या त्या काळोखांत त्या संवसारांत एक खरो बरवसो आसा. फाटल्या दिसांनी आमी क्रिसमसाची एक नाटकुळो तयार करून आशिल्ल्या. आधुनीक संवसाराक कसलो एक संदेश क्रिसमस जावन आसा म्हणून आमी ताच्या विशयांत चिंता पाटयत आसतना संवसारांत आमी सबार तरांची अशांती पळयता. झूज आसा थंयसर सबार तरांचे अन्यायाचे संगती आमकां दिसतात. लोक कश्टांत आसा पिडेंत आसा वळवळून आसा एका तराचें निराशेचें वातावरण आसा. आनी असल्या संदर्भार जेजूचें जनन खरो एक बरवसो दिवंक शकता गी. आनी आयचें देवाचें उतर मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां खरेंच ह्या सवालाक जाप दिता. जेजूच्या जनना मुखांतर थंयसर आमकां आसा खरो बरवसो. कित्याक काळोख ताचेर जैत व्हरूंक शकना. संवसाराचो उजवाड जावन आयिल्ल्या जेजूच्या तर कसलोच तो संवसाराचो काळोख जावं तो जैत व्हरूंक शकना.
एक बरयणार सांगता, क्रिसमस प्रोक्लेम्स that darkness does not have the final word. जेजूचे जनन हे सत प्रगट करता की काळो कशेच अकरेसो शब्द नाही मोगाच्या भाव भयणीनो, पूण सोम्यासो उजवाड आमच्या जिवितांत सदांच परजळोंक जाय. ह्या खातीर बघेवन तो जुआंव पॉल दुसरो ताणें सभार कडेन वचून सभा देशाक वचून संदेश आसतना परत परत सांगचें आसलें, डू नॉट बी अफ्रेड, ओपन वाईड द डोर टू क्रायस्ट. जेजूक तुजें काळीज उक्तें करूंक, ताचो उजवाड स्विकार करूंक भियेनाका, फाटीं सरनाका, कित्याक ताच्या उजवाडाची तुका गरज आसा. आनी थंयसर मोगाच्या भाव भयणीनो सांत आगोस्तीन सांगता, काळोखांत बुडलेल्या संवसाराक अवेक मॅनकायंड, फॉर युअर सेक गॉड हॅज बिकम मॅन. अवेक, तुवें न्हिदोन पडचो तो वेळ न्ही, पूण जागे जावचो वेळ जावन आसा म्हणून बघेवन अगस्तीन आमकां जागयता. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी आयकलें ह्याच्या शुभ वार्तेंत एक गुडायाचें सत थंयसर उगडापे केलां. देव मनीस जालो असो उद्देश कितें जावन आसलो म्हणून थंयसर आमकां सांगलेलें आसा. तो म्हणटा, आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ही गेव अस पावर टू बिकम द चिल्ड्रन ऑफ गॉड. मोगाच्या भाव भयणीनो, हर एका मनशाक एक अस्मिताय आसा, एक आयडेंटिटी आसा. सभारपोटी आमची खरी आयडेंटिटी कितें आसा, अस्मिताय कितें आसा तें आमी विसरत आहांव. फातकाचे गुलाम जावन आमी जियेत आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो आमी आमची आयडेंटिटी विसरत आहांव. पूण जेजूचे जनन आमकां खरी अस्मिताय दिता, आमच्या त्या खरे आयडेंटिटीची वळख आमकां दिता. आमच्या जिवितांत सभार तरांची सलवणी आसूंक पुरो, ती सलवणी आमची आयडेंटिटी न्हय. संवसार आमकां कीळ दिसतें पळोवंक पुरो, पूण ती आमची आयडेंटिटी न्हय. आमच्या जिवितांत सभार नाका जाल्लें घडलां जावंक पुरो आमच्या फाटल्या जिवितांत, पूण ती आमची आयडेंटिटी न्हय. आमकां मोगाच्या भावांत आयडेंटिटी दिवची जावन आसा देवाची ती कृपा. ती देवाची कृपा जी आमकां जे देवाची भुरगीं जावन जिवचे भाग फाव करता, ती आमची आयडेंटिटी जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ह्या खातीर बघेवन तूं तेरेज आविलाचें म्हणटा, रिमेंबर that you have a soul more precious than the entire universe. देवान तुका एक आत्मो दिला आनी तो आत्मो सगळ्या संवसाराच्या की वर्तो जावन आसा, ताच्या की सर्त मोलादीक जावन आसा. कित्याक त्या तुज्या आत्म्याच्या बचावा खातीर देवसू मनीस जावन संवसारी आयलेलो. चवथ्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी आयकलें अकरेची उतरां ह्याच्या वांदेलांत सांजो आमकां सांगता, कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. बघाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत तीच देवाची महिमा सदांच उगडापे जाता. एक बरयणार म्हणटा, क्रिसमस इज नॉट वन डे सेलिब्रेशन. एक दीस संभ्रम करचो तसलो दीस क्रिसमस न्हय म्हणटा तो. इट इज एन ऑनगोईंग आउटपोरिंग ऑफ ग्रेस. हर एका दिसा दैवीक कृपेन आमी भरच्या खातीर आमकां एक विशेष रितीन तयार करचो हो दीस म्हणटा तो. एवरी एवकरिस्ट, एवरी मोमेंट ऑफ फॉरगिवनेस, every act of love is a continuation of the incarnation. हर एका मिसाच्या बलिदानात मोगाच्या भाव भयणीनो ती देवाची कृपा आमी जोडटाव. हर एक पोटी आमकां दुखलेल्या आमच्या भाव भयणीक आमी बक्षेल्या वेळार तीच देवाची कृपा आमच्या जिवितांत दिसून येता. हर एका ल्हान ल्हान मोगाच्या करणेन मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर देवाची कृपा धराळ मापान व्हरलेली आमकां पळोवंक मेळटा. आनी त्या वेळार खरोच देव
आमच्या जिवितांत मनीस जाता. तर मोगाच्या बाबडीनो आज आमच्या सर कुटुंबाच्या संध्यासवे मेळोवन आमी सोम्याच्या जननाची परब संभ्रमत आसतना आमी सोम्या ते संतोष पावया. त्या सोम्यान 2025 वर्सां आदी गोरवांच्या गोठ्यांत एक ल्हान बाळ जावन जल्मलो तो आज आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या फिरगजेंत आमी खंयसर आसा थंयसर नव्यान जल्मोवंक तो आशेता. आनी त्या आमच्या सोम्याक आमचे ते नव्यान जल्मोवच्याक आमी अवकाश करून दिवया. थोड्या दिसा आदी सुरतकाल फिरगजे कुमसारा गेल्ल्या वेळार थंयसर ल्हान ल्हान भुरगीं आशिल्लीं. तांकां कुमसार जाल्ला प्रतो मेळ्ळो. विचारलें तुमी कितें सकट तयार करून आसा त्या दिसांनी. तांणी म्हळें आमी गर्दन असो गोठो करून आसा. आमच्या घरा मम्मी डॅडी सकट बरे बरे स्वीट्स तयार करून आसात. आमी डेकोरेशन करून आसा, नेकेत करून आसा. हें सकट तांणी सांगलें. अशें म्हणटा आसतना हांवें ताका विचारलें हें सकट कित्याक करतात? कित्याक क्रिस्मस जाल्यार कित्याक करीचे? जेजू गोठ्यान जल्मलो त्या खातीर आमी हें सकट करता. त्या वेळार थंयसर नेकेत्र दिसले त्या घरायांक, त्या खातीर आमी नेकेत करता. हें सकट भुरग्यांनी कितलें सोबितान सांगलें. हांवें सांगलें पूण ह्या वर्सा जेजू तुमच्या गोठ्यान जल्मता गी. ह्या वर्सा तुमकां तें नेकेत्र पळोवंक मेळटलें गी. भुरग्यांक कितें जाप दिवचें म्हूण कळोवना, चिंतूंक पडलीं भुरगीं. ल्हान ती भुरगीं जावं पुरो 4th-5th क्लासीची. आनी ताका हांवें सांगलें वय जेजू 2025 वर्सां आदी जल्मलो गोरवांच्या गोठ्यांत. पूण ह्या वर्सा तो गोठ्यांत परत जल्मना, तुज्या काळजांत जल्मता, तुज्या मनांत तो जल्मता, तुमच्या कुटुंबांत तो जल्मोवंक येता. आनी त्या देखून हे सकट बायली तुमी तयाराय करता आसतना तुमचें काळीजय तयार जाय जाय. ताचे खातीर तुमचें काळीज सदांच उक्तें आसा जाय. जेजू तुमच्या काळजांत सदांच रावा जाय. तो इमॅन्युएल जाय जाय. तो वळ क्रिस्मसाचो संतोश तुमच्या जिवितांत खरो जाता म्हूण तांकां हांवें सांगलें. पळय संतोश पावली भुरगीं आयकून. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत ते वर्ते सत जेजून आमचे तें जल्मा जाय. आमच्या कुटुंबांत सदांच ताणें रावा जाय. आमकां ताणें चलोवन व्हरी जाय. त्या देखून हर एका काळजांत जे काळीज मोगान आनी एकल्या बोक्सो मुखार सरता त्या काळजांत सोम्यान जल्मा जाय. हर एका घरांत जे घर मोगान स्वागत करता त्या घरांत जेजून जल्मा जाय. हर एका मनशाच्या जिवितांत देवाचे हजारपण खरें जाय जाय. हे जावन दी मोगाच्या बाबडीनो आज आमचे मागणे. आमच्या बाबार्थाची उसारणी आतां आमी करया. एकाच देवाक सतमंता सर्वपदवेदार बाबतो सर्गा आनी पृथ्वीसो दिसता आनी ना दिसता सर्वस्तू सोर असणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवतान दिक्लुस्पुतो सत्कळावरी बापातावन जल्मला देवतावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवतावन उपसल्लो खरो देव तो देवतावन जल्मला ताका रसूंक ना बापाच्या सैंबासो ताचे वरवीं सर्वस्तू केल्यात. आमा मनशा पासोत आनी आमचे सडवणे पासोत सरकार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकुर मोरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासोत पोंस प्लातकाल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कस्त मरान सोंसले आनी ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सर्गाक सडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांचे निमेल्याची मुर्सिबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सतमंता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता ताव निपसाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मता वरवीं स्थापलेले देवसभेक सतमंता पातकांच्या बक्षाण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्याच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमीन. देव आमचे मोदें आसा. एक ल्हानशें बाळ जावन 2025 वर्सां आदी तो जल्मल्लो. आमचे संगी सदांच रावोंक आशेवचो तो.
त्याच आमच्या देवाक आमची सर मागणी आमची काळजाचे अत्रेक आता आमी भेटया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी तुझ्या पुता जेजूच्या जल्माची बरी खबर सगळ्या मनशाकुळाक धैर्यान परगट करूंक तांकां शांती समाधानाचे हातेर जावन तुझे कृपेन बळवंत कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. सर राजकीय मुखेल्यांनी तांचे निस्वार्थी सेवे मुखांतर कश्ट तेल्यांक निराशी जाल्ल्यांक भरवोसो आनी भद्रती दिवन तांकां उजवाड दिवच्या वावरांत सुडसुडीत कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. तुझ्या पुता जेजूच्या जल्माचो संभ्रम सगळ्या संवसारार संतोषान आचरण करतना ताणें हाडिल्ली सोडवणेची बरी खबर सर्वांक पावोवन सर्वांतय संतोष आनी समाधान रास करून दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. पिढे वरवीं समस्या वरवीं कश्टांच्या सर भावार्थी लोकांक तुझ्या पुता जेजूच्या उजवाडान भरोवन बरवशाची जिणी जियोंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या जल्मात जुबलेवाच्या ह्या वर्सा तुझ्या पुता जेजूची बरी खबर मिसांव गांवांनी परगट करच्या सर मिशनरींक तुझे कृपेन बरोवन सोडवण्याची बरी खबर दगदने आनी अडचणे मध्ये धैर्यान परगट करूंक तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी भर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. एवकारिस्ताच्या मेजा बावारी आजार जाल्ल्या आम्हा समेस्तांक जिणेन शांती समाधान आनी उजवाड लाभय आनी आमचो वावर करूंक आनी मोगाची सेवा भेटोवंक उर्बेन बर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. मोनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत कुटुंबाच्या तेसावा पासत कोणी आमकां मागूंक सांगला मागणी आमी बसयल्ले आसात तांच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. सर्गीच्या भोवमोगाळा बापा, पृथ्वेचे जेद्वा काळोख पडलेलो तेन्ना तुजो सासनीक शब्द उजवाडांतलो उजवाड सर्गात तावन देवन आयलो. फांद्या बरी उदेतेल्या तुज्या पुताच्या दुलोब उजवाडान आमच्या गिन्यान असो काळोख पडून वसो आनी ताचें जिवीत सुर्याच्या किरणा बरी आमचे सैंब नव्या जिवान भरो आनी आमची काळजां सर्गीच्या शांतीन भागी करूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भावार्थी मेळून संगी हळया कानीक मोगाची बाळका जेजू करिया अर्पी सगळी जिणी आमची. दुर्बळ कावने रासा निदो हांव मरिये हुस्क्यारी बोडवे गायता ताचे भोवती वियोलांनी विण्याद्वारी अर्पिया समर्पिया देणी जिणी आमची अर्पिया समर्पिया देणी जिणी आमची. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवची बलिदान ह्या बुंडा आनी वायना सोवे आमच्या सवत्या सवानी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिविताच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदाद बापाक मानतात असले जावन दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयसेच्या दबा सर्वेस्फोर म्हणून घेऊ. देवा आमच्या बापा, ह्या बलिदानान तुजी भक्ती संपूर्णायन आमी करूंक पावताव आनी ताचे वरवीं तुजे बक्षांनी आमकां संपूर्णायन मेळटा देखून आयच्या दाबाजीक परबे दिसाई भेटोवनी आमच्या हातांतली तूं मानून घे. तुज्या प्रतिवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे असो. आमची काळजा उभारूया. आम्ही ती सर्वेस्परातही उभारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित बापा, सर्पद्वेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व खाळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुज्या महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटो वसो आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Dulbaranso servis por tu. Sargani संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. पवित्र बापा तूं व्हरतो आनी सगळ्यो तुज्यो करण्यो जनवायच्यो आनी प्रतिमोगाच्यो म्हूण तुका आमी वाखणटाव. मनशाक तुवें तुज्या सारक्या सरसलो आनी तुजी आपल्या रसनाराची सेवा करून ताणें संरसनाचे राजवटकी चलोवच्याक सगळ्या सृश्टीचे ताका अधिकार दिलोय. तुजी आज्ञा म्हणून ताणें तुजी इस्तगत होगडायली तरी तुवें ताका मरणाच्या जाळान सांडूंक नाय. पूण तुका नव्यान सोदून तुजेशी पावच्याक तुज्या काकुलतीन सगळ्यांक तुवें आधार दिलोय. परतून परतून तुवें मनशा कडेन खरार केलें आनी तुज्या प्रवाद्या वरवीं तुजे सद्वनाची वाट पळोवंक तांकां शिकयलें. शेकी पवित्र बापा संवसाराचो तुवें इतलो मोग केलोय की नेमलेलो काळ भरतस तुज्या एकल्याच पुताक आमचो सद्वंदास जावच्याक धाडलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं ताणें कूड घेतली आनी अंकवार मरयेतावन तो जल्मालो. पातक मास सोडून हेर सगळ्यांत आमच्या गतीन तो जियेलो. दुबळ्यांक सडवणेची, कैद्यांक सुटकेची आनी दुखेस्तांक संतोशाची बरी खबर ताणें परगटली. तुजी मांडावळ पुर्ती करूंक ताणें आपकुशेन मरण सोंसलें आनी पुनर्जीवन जावन मरणाचो भस्म केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. ह्या फुडें आमचे खातीर न्हय पूण आमचे पासत मरण पुनर्जीवन जालेल्या आपणा खातीर आमी जिवच्याक तुज्या पुतान बापा तुजे तावन पवित्र आत्म्याक पाठयलो. हो पवित्र आत्मो भावार्थ्यांक ताणें दिल्लें पयलें वर्तें देणें. संवसारांत आपलें काम सोंपोवन आम्हा समेस्तां संपूर्णायेन पवित्र करच्याक जेजून ताका धाडलो. देखून बापा सस्नीक कराराची खुणा करून जेजून दवरला तो वर्तो संस्कार आतां आमी संभ्रमताव. तोच पवित्र आत्मो ही आमची देणी पवित्र करूं म्हणून आनी अशें ती आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावं म्हणून आमी मागताव. संवसारांत आसलेल्या आपणाचो ताणें सदांच मोग केलो. पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेन कसो वेळ पावतच ताणें आपलो मीठ पिनातलेलो मोग दाखयलो. ते जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. आपल्या आशिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी ताणें ताका वायनान भरलेली काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत
पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशा पासोत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घूट परगटुया. सुमी जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. मोगाळ बापा, आमच्या सर्वने सोवडास आमी संभ्रमताव. जेजू मेलो, मेल्ल्या मध्ये देवलो, पुनर्जीवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाताक सडला म्हूण आमी परगडताव. तो वैभवान परतून येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन तुका मानता आनी आख्ख्या संवसाराक सोडवून दिता तें बलिदान, ताची कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिताव. बापा, तुवेंच तुज्या पवित्र सभेक दिल्ल्या बलयेचेर तुजी नदर घाले आनी ह्या एकच उंड्यांत आनी कालसेंत वांटो घेतलेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकच कुडीन वैपासान एकठांय आनी तुज्या बैमेच्या मनाक जेजू सोवे एक जिवी बली आमी जावंक निर्मी. बापा, जांचे खातीर आमी बेटोवणी करताव त्या समेस्तांची काकूत कर. भोव करून तुज्या साकरा लियांव सौदेव आमच्या भगवन बापाची, पिटर पावल आमच्या गवळी बापाची, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी सगळ्या मुनियरांची, तशेंच बेटोवणी करतल्यांची, हांगा हजर आसलेल्या आनी सगळ्या तुज्या परजेची काकूत कर. तेच परी खऱ्या मनान तुका सोदलेल्या समेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाले. शेकी क्रिस्ताच्या शांतीन मरोवन गेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची दया कर. प्रत्येक जाण आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या मोगाचे स्वामी उडास करया. जांचो बाबार्थ तूं एकलोच वळखताय त्या सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखान घे. दयाळ बापा, ओंकार बरे देवाचे मये सांगाता, भगेन झुजे तिच्या निश्कळंक पती सांगाता आनी तुज्या धर्मदुतांनी भक्तां बराबर आम्हा समेस्तांक तुज्या भुरग्यांक सर्गेंचे सूख जोडूंक फोव कर. तुज्या राज्यांत पातकाच्या आनी मरणाच्या कुसडेपणांतली सुटलेले सगळे तुजे रस्ते बराबर आमी तुका वाखाणूंक पावो. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां देवाक बाबा, पप्पा, डॅडी म्हूण उलो करूंक शिकयला. सोम्यान शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गीच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशा नत्रेक तेल्याक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज आमकांय तूं सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ. जोजी येता राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. माय मग असो गुत्तू जावन सोम्याची शांती एकामेकाक आमी पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां.
देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची देवाची शिडी शिडी संसाराचे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. तुझी कूड आणि रगत आम्ही शेकवेता आमचे ते जडते आणि कास्ताडी नसाव पण आमच्या आत्म्या कुडीक मतीक भलायकी नवका जाव. पळया आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त सर्गीचो दळबार सांडून आमचे पासोत संवसारी आयलेलो आमचे संगी सदांच रावसो आमकां सोलोन वरसतो. हेचे देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटान ताच्या उजवाडान जिवचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या त्यो म्हणजे ते येवचे म्हाका फावना पोदेवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सस्नच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. आमच्या काळजान जेजू तुये हार्दिक स्वागत तुका. जिवीत नंद करूंक तुये आमच्या मोगाळ राया. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा आयच्या दिसा जल्माल्लो आमचो सुदवंदार आमकां तुजी भुरगीं करूंक आयला तर संवसारांत आमच्या जिणयेंत अदीक अदीक ताचो उपकार घेवन सर्गार ताच्या अमर जिवितांत आमकां सगळ्यांक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या प्रतिवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दबाजीक सम्याचे आशीर्वाद आमी घेवच्याक आमची तकली बगवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. अगणित मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं मनशा मदलो खाळोक पयस केलो आनी ताच्या महिमेवंत जल्मा वरवीं हो दीस परजळीत केलो. तसो बाप अगुणाचो काळोख पयस करूं आनी सगुणाच्या उजवाडान तुमची काळजां भरूं. आमेन. बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोष बरीत खबर गवळ्यांक दिवंक आपल्या दुतांक पाठयले. तसो बाप तुमची काळजां संतोषान भरूं आनी शुभ वर्तमानाचे धूत तुमकां करूं. आमेन. बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं सर्गा आनी संवसारामध्ये एकवट घडून हाडलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टागात दिवं आनी सर्गींच्या सुखांक तुमकां पावो. आमेन. आनी सर पदवेधार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवू आनी तुमचे सवे सदांच आसो. आमेन. मोगाच्या बाबडीनो तुमकां समेस्तांक एक भागी नतालांचे फेस्त क्रिसमस हांव मागता. तुमच्या काळजांत मनांत तुमच्या कुटुंबांत सदांच जेजू रास चलोवन दी. ताच्या शांती समाधानेन मोगा मायपासान तुमकां बरोवन तो सोलोवन व्हरून दी म्हणून आज तुम हर एकल्या पासत हांगासर देविकुलो तिरुमंदिरांत आमी मागता. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. प्रेमाचे गोरवा कावणे सर्व आमी वसोया. बाळका जेजूक आमी भक्तीन मनान नमस्कार सर करूया. संतोषान सत्संगात मेळुया. आंजा संगी गावुया. गवळ्याचो नाच नाचुया. मैमाताची गाजोया. संतोषान सत्संगात मेळुया.
तुझ्या संगी गाऊया कोड्या सोनास नासूया मै माताची गाजोया मै माताची गाजोया मै माताची गाजोया मोगाळ पुता सोबे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.